तो फ्रेंड्स, अगर आप फूड बेंच ऑफ फोक्स चैनल के फर्स्ट टाइम व्यूअर हो तो वीडियो सेक्शन में जाकर ट्रिची, वेलंकनी, पौंडीचेरी और चेन्नई के ये सारे वीडियोस आसानी से देख सकते हो। इसमें मैंने पूरे तमिलनाडु की जर्नी कवर करी है, तो इस वीडियो को ख़त्म करते ही इन वीडियोस को ज़रूर देखिए। लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय सो त्या दिसांनी मागणे करूंक म्हणू एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आणि थंय सगळी रात ताणें देवा लागी मागणे करून करशिली। दीस उजवाड तस आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयले आणि तांचे मदल्या 12 जाणांक विसून काढून तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिले। ते 12 जण हे सिमाव, जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें, आणि तासो भाव आंद्रे, जाकोब आणि तासो भाव जुआव, फिलिप आणि बार्थोलोमेव, मातेव आणि थोमास, आल्फावसो पूत जाकोब, आणि देशभक्त म्हणटले तो सिमाव, जाकोबसो पूत जूद, आणि उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत। सेंट थॉमस का जो टूम है गाइस, उसका एंट्रेंस यहाँ से है। जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 20। 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणतात तो थॉमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो। आमी सोमियाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें, पूण थॉमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमनसो ना। 8 दीस उतरले, शिस परत्यान घरा भितर आसले, थॉमासी तांच्या सांगाता आसलो। दारां तांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो। उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल, बेविश्वासी जायनाका बगार सतमन। तवळ थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा। जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्ही, पळयनासतना सतमनतात ते कितले भागी। ख्रिस्त दी म्हज्या मुगाच्या भवानो पयलीनो भुरग्यांनो, आज भगवान थॉमासाची परब आमी आचरण करता। थॉमास आमी जाणा 12 जाणां शिसां पैकी एकलो, ताका एक नांव आपयता। खंयचें नांव तें? आं, दुबावई थॉमास, दुबावई थॉमास। कित्याक तो दुबावलो, जेजूच्या जिवनपणाचेर दुबावलो देखून ताका आमी दुबावई थॉमास म्हणटा। आणि आज पवित्र सभा हे फेस्त आयताराचे आचरण करता। हे आयताराचे फेस्त भारताक मात्र आज, कित्याक म्हळ्यार तो भारताचो अपोस्तल। आमकां भारतांत दोग अपोस्तल आसात। कोण ते? कोण गे म्हळें, कोणी फाटल्यान फाटल्या व्हडल्या सांगल्यार, आं, सांत फ्रांसीस सावेर आनी एक
सांत तोमास आनी तूं जेजूचो खरो अपोस्तल सांत तोमास भारताचे दोग अपोस्तल तोमास केदो आयिल्लो भारताक तोमास पयल्या शतमानांत म्हणजे क्रिस्त शक 90 भितर म्हणू येत तशें वा 80 भितर म्हणू येत समांगोतू ना तोमास वो सान फ्रांसिस सावेर केदो आयिल्लो अदिनारे शतमानांत म्हळ्यार 16 सेंचुरी अदिनारे शतमानांत आयिल्लो दोगी भारताचे अपोस्तल म्हणून पवित्र सभा भारताची पवित्र सभा उलयता हांगासर आमकां आतां हांगासर बसून आसलेले आमकां चड आमचो पात्रोन आमचो अपोस्तल कोण हां तोमास की फ्रांसिस सावेर आमकां सांत फ्रांसिस सावेर अपोस्तल कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेंत दोन तरांची पवित्र सभा आसा एक उदेंतेची पवित्र सभा आनी एक अस्तमतेची पवित्र सभा इस्टर्न चर्च आनी वेस्टर्न चर्च म्हणून अस्तमतेची पवित्र सभा वेस्टर्न चर्च पवित्र सभा अस्तमतेची ती खंय तावन आयिल्ली आमकां ती आमकां रोमा तावन आयिल्ली रोमा तावन खंय रोमाक रोमा तावन खंय आयली म्हळ्यार रोमाक खंय तावन गेली रोमाक जेरुजलेमा तावन ती गेली कोणे ती व्हेली पेद्रून आनी पावलून ती व्हेल्ली पेद्रून आनी पावलून रोमाक ती व्हेल्ली रोमांत ती सुवार्ता परगट जाली चक्रवर्ती कॉन्स्टंटाईन आपल्या आवयच्या बळान तो क्रिस्तांव जालो ताच्या उपरांत म्हणजे चवथ्या शतमानांत ताच्या उपरांत सगळी आख्खी रोमी पवित्र सभा थंयसर स्थापन जाली सगळे रोमी राज्य क्रिस्तांव जाले ताच्या उपरांत चडव क्रिस्तांवपणाक मिशनरी धाडूंक रोमांतावन सुरू केले आनी अशें सगळे युरोपाक पवित्र सभा विस्तारली आनी युरोपांतावन जायते मिशनरी संवसाराच्या कोनशा कोनशा गेले जावं पुरो अमेरिका जावं पुरो इंडोनेशिया जावं पुरो ऑस्ट्रेलिया जावं पुरो एशिया असल्या सगळ्या गांवांक आफ्रिकाच्या असल्या गांवांक गेले युरोपांतावन जावं पुरो पोर्चुगीस डच आनी असले मिशनरी थंयसावन सगळे संवसाराक गेले ह्या संदर्भार तातूंत पोर्चुगीस यार केला सांगता पोर्चुगीस एक याजक मिशनरी जावन आमच्या भारताक येयल्लो गोंयांत आयिल्लो आनी तो जो आसलो सांत फ्रांसिस सावेर 16व्या शतमानांत कळ्ळें की आनी ह्या संदर्भार ताणें ही सुवार्ता परगट केली आनी आज आमचो भावार्थ मंगळुरु दिसीस उडपी दिसीस आनी कारवार दिसीस अशी आसा त्यो भावार्थ ताणें आज ताणें आमकां परगट केल्लो भावार्थ तो अस्तमसोचो म्हळ्यार वेस्टर्न चर्च अस्तमतेच्या पवित्र सभेचो भावार्थ आनी इस्टर्न चर्च म्हळ्यार उदेंतेची पवित्र सभा आसा उदेंतेची पवित्र सभा ती जेरुजलेमांत स्थापन जाल्ली बराबर आनी ताचो मुखेली जाकोब धर्मदूत जाकोब थंयसर तो बिस्पासो रोल घेता आनी ह्या जाकोबाच्या हाताखाल ही पवित्र सभा विस्तारता आनी ही पवित्र सभा रोमाक वचना बगर इस्टांतल्या सगळ्या सिरियाक असिरियाक मागीर इसिल्या सर्व गांवांक ती परगटता आनी तांतलो एकलो थोमास एक दोन काण घेवन तो येता तो भारताक म्हूण आयिल्लो न्ही दोणीर तो भायसर गेलो आनी दोण वंदोन कोच्ची केरळा कोच्ची पावली आनी कोच्ची तो देंवलो ताका जैत स्वागत मेळ्ळो आनी थंय ताणें सुवार्ता परगट केली थंय ताणें तो मदुरई गेलो मदुरई ताणें मिसांव सुरू केलें मदुरई मिशन म्हणून ताणें सुरू केलें मदुरई आनी मदुरईंत ताणें मिसांव सुरू करता आसतना मदुरईचो एक राय आसलो राय आनी ह्या रायान थंयसर बरी राजवड की तो चलयतालो ह्या संदर्भार एक बायलो गांवचो एक विदेशी आमच्या देशाक आयला आमच्या राज्याक आयला म्हूण सांगून ताका खबर मेळ्ळी आनी ताका ताच्या रावळेराक ताका आपयलो आनी ह्या रायान ह्या थोमासाक एक व्हडले मजबूत रावळेर बांदच्याक कॉन्ट्रॅक्ट दिलें
मजबूर रवळेर बांदच्या. पूण ह्या थॉमसान कितें केलें, रायाचे पयशे काण गेले आनी सगळो पयसो दुबळ्या वांटलो, दुबळ्या वांटलो आनी रवळेर बांदूंक ना. ह्या संदर्भार ही खबर रायाच्या कानाक पडली आनी राय म्हणालो, थॉमसा हांव तुवें तुजें रावळेर कितें पावलां, कितलें बांदप जालां तें म्हाका पळयचें. देखून हांव एक दीस त्या सुवातेक येता आनी तुवें म्हाका तें बांदप दाखयचें, रावळेर दाखयचें. जायत म्हणालो थॉमस. आनी ताणें कितें केलें, राया लागचे पयशे काण गेल्ले सगळे दान धर्म केल्ल्या सगळे अनाथांक, तोंड्यांक, पांगळ्यांक, आंधळ्यांक, सगळ्या पिडेस्तांक ताणें थंयसर ओट्टू केलें, ओट्टू केलें. आनी राय आयलो तेन्ना तो राय पळयता त्या सुवातेर हे पिडेस्त आंधळे पांदळे आनी हो दुबळो लोक थंयसर रास पडला, बांदप ना. ह्या वेळार थॉमसा लागीं विचारता, खंय आसा म्हजें बांदप, खंय आसा म्हजे रावळेर, इतलो पयसो तुवें काण गेलोय खंय आसा. आनी तवळू थॉमस म्हणटा, राया हांगा आसा तुजे रावळेर, हांगा आसा तुजे रावळेर, हें तुजे रावळेर. म्हणून तो दाखयता त्या कश्टतेले लोकांक. हे संदर्भात रायाचो राग तकले सडटा आनी शिपायांक फरमान, ताचें सीस कापून जिवेशी मारूंक फरमान दिता. आनी अशें मधुरेंत तो आपलें मरण मरता आनी ताका मधुरेंत निगेपितात आजुनी पूण ताचो थंयसर आसा. वो उदेन दिसो आपोसतल, उदेन दिसो म्हळ्यार इस्टर्न चर्च तसो आपोसतल. हो सुरविल्या शतमानांत आयिल्लो. हांगासर सुवार्ता परगट करतना, पोर्चुगीजाचे सुवार्ता परगट करतना, सान फ्रांसिसाचे सुवार्ता परगट जाताना उदेंतीचे पुवी सभेचे क्रिस्तांव हांगासर आशिल्ले. उदेंतीच्या ऑलरेडी पुवी सभा हांगासर आशिल्ली, मंगळुरांत आशिल्ली, केरळांत आशिल्ली. आनी तांची रीत दुसरी, तांचे क्रिस्त दुसरेत. तुम्ही पळयल्यार उदेंतीच्या पुवी सभेच्या इगर्जेर तुमी गेले जाल्यार, थंयसर तुमी पळयले जाल्यार तांची रीत दुसरी, तांचे कुरीस दुसरेच आसात. त्रिशुला बरी पळयताना दिसतात, कळ्ळें तुमकां? पळयताना तांचे इगर्जे मुखार व्हडले कोळशे, खंयचे तेलाचे कोळशे उमकळटात, कळ्ळें की? आनी व्हडले जैत खांबे आसा, हर एका इगर्जे मुखार एक खांबे आसात, खांबे. आनी तांचे इगर्जेंत थंयसर बांकासनान धरनीर बसोंक, बांकासनान इगर्जे भितर कोणीय वणो घालूंक ना. इगर्जे भितर रिक्तल्या हर एका स्त्रियेनी माथे दांकूंक आसा. आनी मिसाचें बलिदान थंयसर याजक लोकांक पळोवन भेटयना, पाट करून भेटयता, कळ्ळें की? लोकांक पाट करून मीस भेटोवचें आजुनी. आनी थंयसर मीस अर्दो घंटो मीसत ना तांच्यान, उण्णें म्हळ्यार एक मीस तांचे देड घंटो, नातल्या दोन घंटे. आनी सिलो मलाबार रायट, सिलो मलांकार रायटांत तीन घंट्या उणें मीसत ना तांचे. आनी सगळें मीस सिंगींग, सिंगींग मीस सगळें गांवचें मीस. आनी अशें तांच्या येसाकाची मुस्तायकी दुसरी, तांच्या भिसपाची मुस्तायकी दुसरी, आनी तांची मिसाची रीत दुसरी, दुंपोवची रीत दुसरी. आमी अशें दुंपयता, ते तशें दुंपयना, पण अशें दुंपोवचें. आनी अशें उदेंतीची पवी सभा आनी अस्तमतेची पवी सभा आनी ह्या पवी सभेंत आमकां भारताक आसचे दोग आपोसतल. आनी तातूंत आज थॉमसासूय आमी उडास करता, कित्याक थॉमसांनी हांगासर भावार्थ परगट केला, भावार्थ परगट केला आनी तो भावार्थ आजुनी जिवो आसा, आजुनी जिवो आसा. देखून आमच्या जिल्ह्यांत, दक्षिण कन्नड जिल्ह्यांत थॉमसाक अर्पिल्ल्यो दोन दीस ज्यो आसात, दोन दीस आमकां एकच दीस आसची, मंगळूर दिसीस. तांकां एक बेलतांगडी दिसीस आसा आनी पुत्तूर दिसीस आसा. एक सिलो मलबार बेलतांगडीची, सिलो मलंकार पुत्तूरची दिसीस आसा. आनी आमकां थंय मिसा उशयेत गी, आं उशयेत थंय मिसाक उशयेत. आनी आमचे मिसा हांगा ही थोडी आमकां मिसां येतात, मलबाराची हांगासर मिसाक येतात. ताणी मिसाक उशयेत, थंय तो हांगा मिसाक येत, ताणी कुमघार कणी, आमी कुमघार कणी, ताणी कुमसार जावे, आमी कुमसार जावयेत. आनी ताणी हांगा मिसाचें बलिदान भेटयत, तांच्या पदऱ्या आमचे वटून शिकतात सेमिनारींत, आमी तांचे वटून शिकतां, ताणी आमचे शिकता, ताणी आमची मीस भेटयत. पूण आमकां तांचे मीस भेटोवंक जायना, म्हळ्यार आमकां गोत्त आसना, म्हळ्यार मशीन आनी तांची मस्तुरीत आसा. ताणी आमची मीस भेटयतात, ते आमचे मीस भेटयतात, इतले मुस्तायेक घालून मीस भेटयतात. पूण आमची मीस तांकां, तांची मीस आमकां भेटोवंक गेल्ले खस जातात, कित्याक म्हळ्यार तांची रीत दुसरी आसा आनी लांब मीस आनी भास मळ्याळम भास. आनी अशें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो भावार्थ थॉमसान परगट केल्लो भावार्थ तो जिवो आसा. हाका कारण कितें? थॉमसान हांगासर भावार्थ परगट करूंक कारण कितें? कारण की एकच, जेजूचेर आसुल्लो भावार्थ.
तुझे जुते असलेलो अनुभव द रेझरेक्शन एक्सपीरियन्स ऑफ जीसस टू सेंट थॉमस तो जिवंत जेजूचो अनुभव पळय ताका लाभलो कित्याक म्हळ्यार पयले पोटी अपोस्तूल आसले आनी थॉमस नातुल्लो जेजू आयलो तांकां पळोवंक मेळ्ळो आनी ही बरी खबर थॉमसा सांगिल्ल्या वेळार थॉमस फात येवं ना आनी थॉमस आसल्या वेळार जेजू आयलो दारान दांपून आसलीं जेजू कसो भितर आयलो ताका दवरतो ना ताच्या मुखार रावलो थॉमसाक ताणें आपयलें थॉमसा ये म्हज्या हाताच्या बुरकान तुजी बोटांक घाल म्हज्या खडवळान तुजो हात घाल ये म्हणून ताका हात धरून ताणें ओण आपयलो आनी सगळो थॉमस खलबल जालो सगळो थॉमस भियेलो आनी सगळो पडलो तो सकयल समयाच्या पांयांतळा आं आनी म्हणालो म्हज्या देवा म्हज्या सैबा म्हज्या देवा आनी म्हज्या सैबा असो एक अनुभव ताका जालो की संवसारांच्या खंयच्याच संगतींक ताका आडोवंक जावं ना तो अनुभव आनी जेजू कितें म्हळें थॉमसा तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सत मानताय पळयनासतना सत मानलेले कितले भागी आनी हें ताचें मोतीक अशें गेलें तो थंयसर रावंक ना जेरुजलेमा तो रावंक ना तो भायसरलो ल्हानशी दोण काण घेवन तो उसांबळ दर्यांत ल्हानशी दोण काण घेवन ताका एक खांबो घालून ताका वस्त्र बांदून तो भायसरलो आनी आयलो भारताक कुलगोत्र नातिल्ल्या आनी कांयच वळख नातिल्ल्या भास नातिल्ल्या देश नातिल्ल्या संस्कृती नातिल्ल्या खंयच्याक एका परदेशी गांवाक तो पावलो परदेशी गांवाक तो पावलो कोच्ची तो आयलो कोच्ची आयलो कोच्ची तावन देवन थंय तावन ताणें मिसांव सुरू केलें कोच्ची क्रिस्तांव म्हणटात या सेंट थॉमस क्रिश्चियन्स म्हणटात थंय तावन सिदा तो मदुरई गेलो मदुरई मिसांव ताणें सुरू केलें आनी जायतो लोक ताका मान करता आनी सेंट थॉमसाच्या क्रिस्तांवांक सेंट थॉमस क्रिश्चन म्हणटात कोच्ची क्रिस्तांव म्हणटात म्हज्या मगाच्या भावना भयणीनो आनी ह्या परदेशी गांवांत परदेशी कसो मेलो पूण जाल्यार सोम्याक ताणें परगट करचें रावंक ना आज सोम्याक हो लोक भावार्थान पत येता जाल्यार सोम्याक हो लोक भावार्थान स्तुती करता जाल्यार ताका त्या थॉमसाची काणीक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी थॉमसाक जाल्लो तो अनुभव म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या वही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तसलो अनुभव आमच्या जिवितांत जालो जाल्यार आमकां कोणाकय बांदूंक घालूंक जायना कोणाकय आमकां रावंक जायना कोणाकय आमकां आडोवंक जायना चडवंक जायना आमी फुडें वेता आनी जेजूची सुवात परगट करता आनी हें करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जाकोब म्हणटा जर तर आमी करूंक जाय जाल्लें खरें ना जाल्यार आमी अपराधी जाता थॉमसान तशें करूंक ना तो अपराधी जावंक ना ताणें करूंक जाय जाल्लें केलें आनी आज पवित्र स्नानांत आमकां तें आपोवणें मेळ्ळां आनी आमी करूंक जाय आनी आमी करूंक जाय आनी तें करूंकूच आसा आमी करना जाल्यार अपराधी जातले हांव आनी असलें बरें मिसांव काम करूंक सोमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हूण सांग थॉमसाचे मजतीन आमकां बेसांव बरोवन दी म्हूण शिकाय
सो मसतार तू आमा भक्तांसो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है पोप जॉन पॉल टू विजिटेड एंड प्रेड एट द टूम चैपल ऑफ सेंट थॉमस। पोप जॉन पॉल टू जो थे वो यहाँ पर आए थे और उन्होंने यहाँ पर प्रे किया था 1986 में। तो गाइज यहाँ पे एक एंट्री लिखी है, आइए अंदर चलते हैं। सेंट थॉमस है, तो गाइज़ यहाँ पे अंदर आने का रास्ता ये है और बाहर जाने का रास्ता इस तरफ है, आउट लिखा हुआ है, आइए बाहर चलते हैं हम। तो हम उस तरफ से अंदर गए थे, वहाँ पर एंट्री है। सिस्टर, व्हाट आर द टाइमिंग्स ऑफ मास ओवर हियर इन द चर्च? एज इन इफ यू रिमेम्बर द टाइम, या वीकडेज, संडेज एज वेल एज वीकडेज। Sundays there are seven masses. Seven masses. And then eight masses. Which languages are Tamil, English? Four are English. Four are English. And
Kriya Tamil. Okay. And what are the timings on Sundays? Sundays morning at 6 o'clock. Okay. Tamil. Okay. Then 10 o'clock one. 10 o'clock, okay. Then 8:15 morning, 6 o'clock Tamil. Okay. 7:15 English. Okay. 8:15 Tamil. Okay. 10 o'clock English. Okay. 11:30 English. Okay. Evening 6:15 Tamil. 5:30 here English. Okay. All that. And weekdays is also the weekdays same? Weekdays morning 6:15 Tamil every day. Okay. Morning. Okay. Evening Tamil every day. Okay. And sister, what's your name? Janet. Here 11 o'clock mass every day. Okay. What's your name? Nancy. Thank you for the information. So this is St. Thomas picture. This is the? Sun card. St. Thomas. This is a sun. St. Thomas buried, no? Okay. Very inside buried. Okay. That mud is this one. Okay. This okay, that's a mud. Shut mud. 52 AD, it came to India. Okay. That is in Kerala. 58 came to Chennai. 72 he died in 2004. He renovated this place. Why it is renovated? This is a port St. Thomas kept close to sea. Okay. During tsunami time, it protected the water. Did not come to destroy the church, the people. That is why it's renovated before John Paul II came. It was connected to the main church. This is the main church. Okay. The step was going like this and was coming up. Now they closed the steps. After this, a miracle took place. And this time they opened to see for anybody. ओके और ये मड आप देख सकते हो गाइस जहाँ पे सेंट थॉमस को बरी किया है वही मड है ये यहाँ पर जो है थॉमस ब्लड एंड बॉडी ओह सॉरी रिलिक थॉमस ब्लड एंड बॉडी यू सॉ द टूम टेकन फ्रॉम द टेकन फ्रॉम दे ओके Okay, mud. Holy sand. Bone. It's holy sand. This is the bone. This is the bone, guys. ये आप देख सकते हो यहाँ पे center में जो है. Okay. It was just near the burial. Yeah. Downstairs. Yeah. Inside the. Yeah. Right inside. Correct. ये आपने देखा होगा. मैंने video में दिखाया है. ये bone है. सेंट थॉमस का सेंटर में ऑल राइट सिस्टर थैंक यू सो मच सो गाइस जीसस के 12 अपोसल्स में से 3 अपोसल्स के जो टूम्ब है वो यहाँ पर आप देख सकते हो एक स्पेन में है जूम करा देती हूँ टूम्ब ऑफ सेंट जेम्स ये स्पेन में है और सेंट पीटर्स का जो टूम्ब है वो रोम में है और यहाँ पर इस तरफ आप देखोगे टूम ऑफ सेंट थॉमस जो इंडिया में है और यहाँ पे लिखा है ओनली 3 चर्चेज इन द वर्ल्ड इन द होल वर्ल्ड आर बिल्ट ओवर द टूम ऑफ एन अपोसल ऑफ जीसस क्राइस्ट यहाँ पे मासेस के सारे टाइमिंग्स लिखे हैं तो अगर आप यहाँ पर आना चाहते हो तो ये टाइमिंग्स नोट डाउन कर सकते हो तमिल इंग्लिश में मासेस है यहाँ पर
गाइस यहाँ पे आप फ्लावर्स खरीद सकते हो इनसे। प्राइस प्राइस कितना कितने का है? ₹30। ओके ये ₹30 का है ये। थैंक यू। ये अभी मम्मी ने जस्ट लिया है, ये ₹30 का हमने लिया। Thank you.
want it. I got it.